नमस्कार. आम्ही आसात कसमशे ह्या गावात आणि कसमशे गावात आयज हांगासर एक वाडदिवस आसा आणि आमी आयज तेका मेळुया जो हांगा वाडदिवस आसा तेका तो तेजें नांव जावन आसा नाना अशें म्हणटा आमी तेका. नाना नमस्कार. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं तुमचें नांव सांगात तुमी. माझे नाव सूर्यकांत दापू गावडे. तर आयज तुमचो वाडदिवस आसा. तुमची फॅमिली जी आसा म्हणजे तुमच्या जें घर आसा, कुटुंब आसा तें वार्षिक तुमचो केक हांगा हाडून तुमचो वाडदिवस साजरे करताले, बरोबर? हय. पूण आयज तुमचो कितल्यावो वाडदिवस आसा नाना? हो, 64. 64 म्हणजे आयज नानाचो 64वो वाडदिवस हांगासरले लोक तेजी एक फॅमिली आणि वाड्यावयले लोक आयज हांगासर साजरे करपाचे आसा, बरोबर? हय. नाना तुमी एक 64 वर्सां जालीं आतां तुमकां आनीक तुमकां खुबशी म्हायती ह्या वाड्यावयली आसा. कारण तुम्ही एक बुजुर्ग आणि त्याच प्रमाणे एक जाणकार म्हणजेच तुमकां ह्या वाड्यावयलें खूब ज्ञान आसा, म्हायती आसा. बरोबर न्हू? हय. नाना म्हाका तुमी सांगात आतां एक म्हणजे पयलीं हांगा कितलींशीं घरां आसलीं एक अंदाज तुमचो? पयलीं हांगा चड घरां नासलीं. पयलीं फस्ट म्हणल्यार पयलीं एकूच घर आमचें हांगा आसलें. वयर एक आसलें आनी सकयल एक आसलें. त्या नंतर ही सगळीं घरां मागीर जाल्या आतां. ओके. नाना अशें म्हणटात की हांगा रस्तो नाशिल्लो, लायट नाशिल्ली, नळ नाशिल्लो, अश्यो खुबश्यो गोश्टी हांगासर नाशिल्ल्यो. पूण आयज तुमचो वाडदिवस करपाक म्हणजे लायट सुद्दां तेद्या वेळार नाशिल्ली. पूण तेद्या वेळार तुमी कशे पद्दतीन तुमचो वाडदिवस साजरो बीन करताले काय तुमचें कशें कितें आशिल्लें? ना तेन्ना आमच्या भुरगेपणांत आमकां लायट नासली, उदक नासलें. जसो रस्तो नासलो मेन म्हणल्यार सामकें आमकां चलोन पांयवाटेन वयचें पडटालें. आमकां जेन्ना शाळेंत सुद्दां वयता आसतना आमी चलोन वयताले. तेन्ना रस्तो-बिस्तो कांय नासलो. म्हणजे तुमी पयलीं तेन्ना वाडदिवस तुमी करिनाशिल्ले? ना तेन्ना आमी वाडदिवस करिनासले. ओके. म्हणजे आतां तुमी वाडदिवस साजरो करता आणि आयज तुमकां रस्तो आसा, लायट आसा, उदक आसा आणि बाकीच्यो तुमकां सगळ्यो हांगाच्यो सुविधा तुमकां हांगासर उपलब्ध जाल्ल्यो आसा. तुमकां नाना कितें दिसता म्हणजे पयलींची पिळगी आणि आतांची पिळगी हेच्या बद्दल तुमकां कितें फरक दिसता? पयलींची पिळगी म्हणल्यार आमकां पयलीं कांयच हें नाशिल्लें. कितें म्हणल्यार तुका आमकां हांगा लायट नासताली, उदक नासतालें, चलोन वचपाक गाडी नासताली, कांय नासतालें. चलोनूच वयचें पडटालें. अशें आमचें पयलीं सामकें आमकां कठीण परिस्थिती आसताली आमची. आतां आमचें सादारण आमी मातशें काम करूंक लागलेले. आतां आमकां रस्तो सगळें दिल्लें आसा सरकारान आनी आतां आमचे भुरगे बरे हेजेर आसा. ओके. म्हणजे पयलीं हांगासर रस्तो नाशिल्लो. हय. तुमी हांगा शेत रोयताले, चिबडां रोयताले. मागीर ते तुमी कशे बाजाराक व्हरताले? तेन्ना आमकां हांगा रस्तो नासलो. आमी ते माथ्यार मारून सादारण आमी फुडें सुद्दां हांगसरल्यान चलोन घेवन सकाळीं फुडें वयताले बाजाराक. माथ्यार घेवन सुद्दां. तेन्ना आमकां गाडी नासताली. म्हणजे एकंदरीत आमी जर पळयत जाल्यार तुमकां हे गांवची खुबशी म्हायती आसा आनीक तुमी हांगासर गांवांत हांगासर सगळें पळयल्लें आसा. म्हणजे तुमी तेन्ना पयलीं चिमणे घेवन तुमी रावले किंवा हय. आयज ते लायट म्हणजे चिमणी ती लायट हय. हेच्या पयलीं प्रवास नाना तुमी खूब भोगलेलो आसा. आतां फुडली येणारी जी पिळगी आसा किंवा आतां जी पिळगी आसा तेका तुमी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? म्हणजे की तेंच्यांनी कशें रावप म्हणजे ते तुमकां कितें तुमकां मनान कितें दिसता की बाबा फुडली आतांची पिळगी आतां तुमचे भुरगे आसात किंवा भुरग्यांचे भुरगे आसा. हे पिळगेक तुमी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? आयज तुमचो वाडदिवस आसा आणि एक आयज आमचो वाडदिवसाचो वाडदिवस आसा त्या कारणान आतां भुरग्यांक आमकां हांगा रस्तो आहा, लायट आसा. आतां भुरग्यांनी सादारण तुका बरें हें करचें भुरग्यांक फुडलें शिकयचें हें करचें सगळें करपाचें अशें फक्त. अशें तुमकां दिसता. आं. म्हणजे तुमी एकंदरीत पळयत जाल्यार तुमी भरपूर त्रास काडलेले आसा हय. पयलीं. हय. आमी पयलीं भरपूर त्रास भरपूर त्रास काडलेले. काडलेले तशें आसा. आतां भुरग्यां आमी तितके त्रास करप ना अशें आमच्या मनासून दिसता. कित्याक आतां आमी पयलीं काम केल्लें. आतां भुरग्यांनी तरी काम करचें न्हू तितकें शेतां आमी थोडें थोडें करचें अशें सामकें आमचे सारकें करचें न्हू. आमी ओके. भरपूर त्रास केल्ले पयलीं. ओके. बरें. नाना तुमी एकंदरीत तुमी कितले भाव तुमी? आमी 6 जाण भाव. ओके. आणि भयणी तुमकां आशिल्ल्यो? भयण आमची एक आसली पूण आमकां ल्हानपणांत ती आमकां सोडून गेली. ओके. म्हणजे तुमी तुमची बरी मोठी फॅमिली. हय. म्हणजे आयज तुमी तुमचो कुटुंब जो आसा तो तुमी एकत्र रावता काय तुमी सेपरेट सेपरेट रावता? आमी सगळे आतां सेपरेट आसात सद्या पूण सगळे एकूच आसात अशे. म्हणून ते सगळे जाण मेळोन हय. मिसळून तुमी रावता. हय. मेळोन मिसळून म्हणजे रावतात. तुमकां दिसता की तुमकां अशें दिसना की फुडें हेचे फुडें तुमची जी फॅमिली आसा, तुमचो कुटुंब जो आसा, हो कुटुंब फुडें असोच मेळोन रावचो अशें तुमकां दिसता? हय. आमकां तशेंच दिसता.
सगळे एकटे रावल्यार बरें दिसता. ओके. म्हणजे तुमचो प्रयत्न जो आसा तो तुमचो प्रयत्न असो आसा की लोकांनी तुमची जी फॅमिली आसा त्या फॅमिलीन एकत्र रावचे हय. असो तुमचो प्रयत्न आसा. असो हय आमचो प्रयत्न तसोच आसा. सगळ्यांनी एकटे रावचे अशें दिसता आमकां. तर आमी आशिल्ले आयज कसुमशे गांवांत. कसुमशे गांवांत आयज नाना जो एकंदरीत जर पळयत जाल्यार वायट बऱ्या प्रसंगाक सदांच तेजें योगदान चड आसता. आनीक तेका लागून अशें दिसलें की आमी हांगा गांवचे एक ग्रामस्थ जरी आसले तरी तेजे कडेन आयज तेजो वाडदिवस आशिल्ल्या कारणान आमी एक तेजे कडेन मुलाखत घेवची अशें आमकां दिसलें. कारण तेजे तो जो आसा हो एक जाणकार आसा. तेजो म्हणजे जाणकार म्हणजे तेका ह्या गांवची खूब म्हायती आशिल्ली. आणि काही प्रमाणात आमी हे एक लोकां पर्यंत मांडपाचो प्रयत्न केलो की कशे पद्दतीन हांगासर हे लोकांनी त्रास काडलेले आसात. ते तुमचे म्हयन आमी मांडपाचो प्रयत्न केलो. थोड्याच वेळान हांगासरले गांवचे तेजे कुटुंब जे आसा ते कुटुंब येतले, गांवचे लोक येतले आणि आमी हेचे फुडें तेजो जो बर्थडे जो आसा तेजो वाडदिवस आसा जो 64वो तेजो वाडदिवस हांगासर साजरो करपाक लागून आमी हांगासर परत जमतले आणि आमी परत आनीक एक तेजे कडल्यान बायट किंवा तेजे जे कितें सेलिब्रेशन आसा ते तुमचे मेरेन घेवन येतले.